Actually, yesterday late evening, we received a complaint from the locals of Sada complaining about a foul smell being observed in their area. So, also at the request of the MLA, because the MLA had also called me. So, on the request of the MLA, I held a meeting today with the representatives of Pollution Control Board, the representatives of Southwest Ports and Adani Ports. Also, few locals were present. So, we had a meeting, we had a detailed discussion. So, when we inquired with them, in fact, the port authorities were also not aware about this foul smell. But since the locals were suspecting the fall is because of coal handling, so that is why we had called them. So since they are also not aware, so today we have decided if the same smell repeats today, so we will personally go on the site with all the representatives and we will try to find out the source. So pollution board भी आये, pollution board के लोग भी आये. Pollution control board were present. So last year also false smell येता रहा, last year भी आवाज आला. So it is continuous. मुझे यह होता था पावसान same issues आता. Last time also we had a meeting on the same issue, but after the meeting there was no any further complaints about that. So any directions किती दिल्या तुम्ही त्यांना किती maintain करपाचे? No, as of now there is no direction because today we are observing and we will try to find out the source, and only after once we identify the source we will be able to give the directions. So if the false smell continues today also, फाले तुम्ही inspection करून fully. No, today we are inspecting. If the false smell repeats today, so today evening we have decided to personally visit at the site. It's continuous झालेलं. जायना झाले it will be abandoned. Yes, yes. एक आमच्या सड्याचे परत एकदा हो इश्यू येयलो आसा आणि हो सेम इश्यू जो आसा पळय लास्ट इयर 2024 in the month of January 25th January सिमिलर मीटिंग आम्ही डेप्युटी कलेक्टराकडे घेतलेली आणि परत ती म्हाका एकदा मीटिंग ती परत घेवची पडली आणि मीटिंग जॉईंट मीटिंग आम्ही आपयलेली. डेप्युटी कलेक्टरान आमचे सगळे जे कोण हँडलिंग करता स्पेशली अडानी JSW हांकां आपयलेले, त्याच प्रमाणे आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे जे लोक आसा तांकां आपयलेले, तशेंच आमचे पुलीस डिपार्टमेंटाचे DYSP PI हांकां सगळ्यांक आपयलेले आणि एक मीटिंग घेतली. कित्याक हो इश्यू परत येयलो आसा आमच्या मुर्मा कित्याक गेली 3 दीस जाले आता एक डिफरंटूच एक वास येवपाक लागलेलो आसा. सो लास्ट टायम तसोच जालेलो आणि एक कसलो तरी बर्निंग स्मेल येवपाक लागलो आणि इट इज व्हेरी अनबेरेबल. लोकांक तो वास घेवपाक सुद्दां खूब त्रास जाता आनी हो वास कितें आतां तूं सकाळचो गेलो जाल्यार हो वास आसना, हो फक्त रातचोच येवपाक लागता 7 उपरांत आनी 7 उपरांत फूल रातभर आसता ती अर्ली मॉर्निंग पर्यंत आसता 5-8 पर्यंत. सो सकाळचो 6-7 पर्यंत आसता तेजे उपरांत तो वास ना. सो हो लोकांचे अशें प्रिडिक्शन जालें आसा लास्ट टायम आमी केल्लेलें कितें बाबा खंयचे तरी हे कोल्ड हँडलिंगानसून हो वास येता काय म्हणून, वीच इज अनबेरेबल. लायक बर्निंग स्मेल कसो आनी लोकांक ते बेर करपाक जायना. लास्ट टायमूय जेन्ना आमी अशीच मिटींग घेतली तेज्या उपरांत 2 दिसां भितर आमी तांकां डेडलायन दिल्लेले 15 दिसां भितर जर हो वास जर कंट्रोल जायना जाल्यार आमी रस्त्यार येतले म्हणून लोक सगळे मुरगांवचे, जाल्यार तो ऑटोमॅटिकली बंद जालो. आतां 2024 1.5 वर्सां 25 जानेवारीच्या उपरांत आयज 1.5 वर्स जाले. आयज आमी जुनान आसा. सो 1.5 वर्सान हो परत इश्यू आतां इरप्ट जाल्लो आसा आनी तेज्या लागून आयज परत आमी एक जॉईंट मिटींग घेतलेली आसा. आयज म्हाका एश्युरन्स दिल्लेले आसा की आयज सांजचे 7 उपरांत आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड JSWचे अडानीचे अलॉंग विथ पुलीस एंड अलॉंग विथ द लोकल्स थंयसर एक इन्स्पेक्शन जातालें, जॉईंट इन्स्पेक्शन. बाबा वास कित्याक लागून येता आनी हांवें तांकां सांगलें सगळे प्रिकॉशन घेवचे म्हणून थंयसरलें सॅम्पलिंग घेवचें म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी हो वास कसो येता तो कित्याक ही म्हाजे कडेन आमचे मुरगांवचे लोकांनी स्थानीक लोक आसा रेजिडंट्स जे सड्या वयले जेटी बागा वयले बोगद्या वयले हे लोकांक तो वासाचो इफेक्ट जाता आनी तेज्या लागून हे लोकांनी सगळ्यांनी म्हाजे कडेन कंप्लेंट केल्लेली आसा आनी त्या प्रमाणे आयज आयज सांजचे ते सगळे लोक थंय येवपाचे आसा आमचे सड्याचेर तो चॅक करपाक लागून वास कित्याक लागून येता. लोकांचे एजम्पशन आसा कित्याक कोल्ड हँडलिंगाक लागून हो कोलाचो वास येता म्हणून. जशें आतां कोलचे JSW अडानी येयले ते म्हणपाक लागले तेजो जो वास येवंक जाता तो एवरी इयर येवंक जाय, आतां सडनली कित्याक येता. सो ते आपली बाजू मांडटा, बट आमी तांकां तुमी तशें उलोवं नाका म्हणलें. ते पावसाच्या टायमाचेर ते म्हणटा पावसाच्या टायमार तेन्ना जानेवारीन कित्याक येयले. सो अशें खूब आसा. सो सोल्युशन कितें एक्झॅक्टली कितें आसा पोल्युशन कंट्रोल कितें करता आमी जे चॅक करता ते आमी डस्ट पोल्युशन चॅक करता. आमचे कडेन तसो गॅजेट ना जो आमी स्मेल कंट्रोल करूंक शकता, स्मेल पोल्युशन जो येता पळय तो. सो तेच्या वचून ते आयज येवन एक्झॅक्टली कितें आसा ते फायंड आउट करतले. फूल सडा म्हणजे सड्या भितर तुका ते 4 वॉर्ड येयले 1 to 4 वॉर्ड
चारूय वॉर्ड येता तशेंच मागीर आमची जेटी भाग आसा वॉर्ड नंबर 5 वॉर्ड नंबर 6 म्हणजे जेटी बोगदा पर्यंत हो इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा. गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी कोर्टांसून येता गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी कितें सस्पेक्ट करता म्हणजे मिटिंग डेप्युटी कलेक्टर बी असो कितें सस्पेक्ट करता. सस्पेक्ट म्हणल्यार कितें आसा तो लास्ट टायमूय जाल्लो आनी तेन्ना ते सांगले कितें मिटींग जाल्या उपरांत 2 दिसां भितर बंद जालो. आता आमचो एझम्पशन असो आसतलो लास्ट टायम कितें जे ते उदक जे स्प्रिंकल करता ते सिर्वेजीचे ते हे करून करता सो ते आसून बट ते कितें म्हणटा हे उदक आमी थ्रू आउट द इयर करता जाल्यार तो थ्रू आउट द इयर येवंक जाय आसलो अशें तेंचें म्हणणें आसा. सो एक्झॅक्टली आमकां कोणाकूच कळना कित्याक लागून पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आल्सो नो ते कितें म्हणटा आमी आयज फायंड आउट केल्या उपरांत आमकां कळटलें बाबा एक्झॅक्टली कितें आसा. सो फक्त हांव इतलोच एश्युअर करपाक सोदता आमच्या सगळ्या मुरगांवच्या लोकांक स्पेशली आमच्या सड्यावयल्या लोकांक कितें बाबा हेजी आमी दखल घेतलेली आसा आनी हेजेर सोल्युशन आसा तो इमिजिएटली आमी काडटले कित्याक हांव आमच्या लोकांक केन्ना त्रास जावपाक दिवना वास खंयसून येता आयच्या दिसा भितर हांव फायंड आउट करून हेजेर सोल्युशन काडपाचें 100% हांव म्हाजो प्रयत्न चालू आसता. GSW बद्दल आणि पोल्युशन बद्दल हो वास आमकां कंटिन्यू 5 दीस आसलेलो 5 ते 4 दीस आसलेलो आनी कंटिन्यू हांव एक्सपिरियन्स करता रावता गव्हर्मेंट स्कुला कडेन थंय पर्यंत हांगाच्या हरभरा भशेन तर हांगाच्या आमच्या गव्हर्मेंट स्कुला भशेन तो वास येता जळाल्या भशेन. सो भाई तेजे प्रमाणे आमी भाईक फोन मारलेलो भाई अशें वास येता तेज्या कारण भाईन आयज इमिजिएटली मिटींग आपयल्या आनी आयज आमचें इन्स्पेक्शन जावपाचें पर्सनली आमी प्रेजेंट आसतले इन्स्पेक्शन आसलेले आमी आमच्या आमदार हे केले आणि आज त्यांनी इमर्जन्सी कलेक्टर ऑर्डर काढून पोल्युशन बोर्ड JSW वार्डाने यांची मिटिंग घेऊन आज सांजची तेंच्यांनी सोल्युशन काडटा म्हटल्यार